Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कष्टाक अंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरीसपोर तुजो देव तुज्यो मोदे आसा, जैत दितलो जुसारितो, तुजे विशीं तो आनंद बरी जातलो, आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात, तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो. Proverbs chapter 12 verse 25. कत मनशाच्या काळजाचेर चढाई घालता, पूण एक बरे उतार ताका संतोष दिता. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी, देवा एक नवो तिरोत्मो मुजे भितर घाल. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 21 verse 11. तुजे विरोध वायट ताणें येवजिले, पास ताणें मांडले, पूण सुफळ ते जावचे नात. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, मुजे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना, तुमी कंत करची सोडा आनी तुमी भिवचे नाका. Genesis chapter 45 verse 4. तेन्ना सुसेन आपल्या भावाक सांगले, येया लागीं सरा. ते लागीं सरले. तो तांकां म्हणालो, हांव जुजे तुमचो भाव इजिप्त देशाक तुमी विकललो तो. Psalm chapter 130. गुंडा येतावन सरीसपरा हांव तुका उलो मारता, सोम्या आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनांत धरशी जाल्यार सोम्या कोण वांचोन उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें, ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. सरीसपराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्याक आशें रावतल्या पहारेकारा प्रासड, आत्मो म्हजो सरीसपराक आशेता. पांत्याक आशें रावतल्या पहारेकारा प्रासड, इस्रायल सरीसपराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सरीसपरा कडेन आसा काकूट, ताचे लागीं आसा तारणाची बर्ती. इस्रायलाक तो सोडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो. Psalm chapter 51. काकूट म्हजी कर देवा, तुज्या तीर मोगान, तुज्या व्हड दायळेन अपराध म्हजे पुसून काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्तो धुवन काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता, म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लया आनी तुमची मुखामळ पडजळतले, लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदीस घालची नात. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतल्या जेसूक पळोवन सुवावन म्हळें, पळया देवाची चेडी, संवसाराची पाप करता ती. First Peter chapter 2 verse 24. आमी पातकाक मरोवन पवित्रपणात जियोवच्या खातीर कुर्चायिल्ल्या आपल्या कुडींत ताणें आमची पातकां वयली, ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या. Revelation chapter 3 verse 20. पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा, जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्ते करता, ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो, तोय मुजे सवे जेवतलो. First Corinthians chapter 3 verse 16. तुमी देवाचे मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर नासा म्हूण तुमी नेणात. एरिको मागण्याचो सोवो दीस. Psalm chapter 105 verse 7. तो सुसरेस्पोर आमचो देव, सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता. Psalm chapter 17 verse 8. तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुज्या पाकट्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 25 verse 17.
आकांतांतले मुझे काळीज वाटय, मुझ्या कष्टांतलो म्हाका निवार. Psalm chapter 31 verse 9. कंतीन विरल्यात मुझे दोळे, मुजो ओत्मो आनी कूड सयत. Psalm chapter 59 verse 9. मुझे गटाये तुजेर मुजी दिश लायता, कित्याक तूं देवा मुझे कोटे. Psalm chapter 59 verse 2. वाईट करतल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. Isaiah chapter 49 verse 16. पळय, हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां, तुज्यो वणटी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. Isaiah chapter 49 verse 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बळाक विसरात गय, आपल्या कुसव्यांतल्या भुरग्याक ती दया करची ना गाय, पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यार हांव तुका विसारचो ना. Isaiah chapter 41 verse 10. भिये नाका, कित्याक हांव तुजे सवे आसा, घाबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका गटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या जैतेमोत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. Isaiah chapter 66 verse 13. जशे एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता, तशें हांव तुमकां बुजयतलो, जेरुसलेमांत तुमकां बुजवण मेळटली. Isaiah chapter 58 verse 1. तामान आसतना बोब मार, तुत्तरे बरे तुजो ताळो उबार, म्हज्या परचेक आपले गुन्यांव परगट कर, आनी जाकोबाच्या घराण्याक आपली पातकां. Isaiah chapter 43 verse 4. तूं म्हज्या दिश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो, आनी हांव तुजे मोग करता देखून हांव तुजे बदला मनशाक दिता, आनी तुज्या जिवा बदलाक राष्ट्रांक दिता. Isaiah chapter 45 verse 2. हांव तुज्या मुखल्यान बेतलो आनी पर्वत समतल करतलो, हांव काशाची दाराची पूड करतलो, आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. Isaiah chapter 43 verse 1. भिये नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला, हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां, तूं मुजोस.